हो तुका त्रास जाता लायट ना ती आता लायट ना हांगासर न्हू 3-4 दिसा लायट ना म्हणटा बाजाराची लायट कट केल्या बिलां भरूंक ना म्हणून तुका त्रास जाता हांगासर त्रास जाता ह्यो पळय आतां हांव चार्जिंगचो हें घेवन हांगासर कस्टमर आहा म्हणून मातसो हें करता त्रास काडूचे पडटा. हें बरें मरे तुका आतां लायट धरची पडटा हो चार्जेबल तुवें हाडलाय हय नाल्यार तुका हांगा शिवंक मेळना लायट ना म्हणून कांयच ना हे कितें फॅन ना जाल्यार बसोंक सुद्दां मेळना सकाळच्यान गरमी आता गरमी एकदमच जाता म्हणजे रावंकूच जायना. हे रे तूं हिंदी येता कोंकणी येता तुका हिंदी हिंदी आता हो कोण हो कस्टमर तुजो हय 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 शिवंकूच येयला. तुवें ताका आतां बल्ब भरूंक लायला हय हय आतां पळय कितें परिस्थिती जाली म्हापशा न्ही म्हापसा फुलाचें मार्केट फेमस आमचें आतां तो बसला तुका कितलीं वर्सां हांगा काम करता कपडे शिवपाक तूं म्हाका 30 वयर जाली. 30 वर्सां जालीं आतां 30 वर्सां वयर जालीं नांव कितें सायमन फर्नांडीस. सायमन बाप आतां 30 वर्सांनी बसता आतां 4 दीस जाले हांगा लायट ना म्हणजे आतां तो कस्टमराक सांगला तेणी बल्ब फातीन धर तो चार्जेबल बल्ब तो आनी तेजेर आतां शिवता ही आतां परिस्थिती जाल्या म्हापशान कितें तशें हें आतां जें बंद करून गेलें कित्याक लागून हांगासर जें आतां बंद दिसता तें ना गर्मेन रावंकूच जायना ताका लागून आनी लायट ना जाल्यार एकदमूच हाल जातात न्हू ताका लागून बंद करून गेला उजवाडूच पडना जाल्यार मागीर कस्टमर भितर सरतलोच भितर सरलेलो गर्मीक लागून भायर सरता. हांव आतां म्हापसा फुलाच्या मार्केटान फेमस आहे आमचे म्हापशाचें फुलाचें मार्केट थंयसर हांव आहा आतां पळयता हांव हे जे वेंडर्स बसल्यात ते मेनवाती लावन बसल्यात पळय आतां मेनवाती पेटोवन बसल्यात ती आतां तांकां विचार कित्याक लागून ते मेनवाती पेटयल्यात त्यो आतां काळोखान तुमची तोंडां दिसना मगे आतां म्हाजी लायट पेटयता तुमकां आतां म्हाजी लायट पेटयता आतां हेंकां विचारया आतां पळय लायट पेटयता काळोख जाल्लो आहा बाजारान या आतां सांजची वरां जाल्लीं आहा 6:30 जाल्यात हे नांव कितें तुजें माझी शोभा आनी काळोख कित्याक मार्केटान काळोख की आता पळय 4 दीस जाले लायट ना कितें जाता ते म्हणटा की कितें जाणा की बील फारीक करूंक ना बाबा कितें केलें बिल मार्केटाचें हय म्युन्सिपाल्टीचें बील फारीक करूंक ना मागलें म्हणून आमी लायट कट करता कोणी सांगलें तें लायटीकार येयल्यांनी हय म्युन्सिपाल्टीन मागलें बील फारीक करूंक ना तर इतलें जालें कोण दितलो मागीर तेंच्यांनी येयल्यांनी कट केली ना जाल्यार तुमी वयर वचा आमी म्हटलें तुमी लायट कट केली जाल्यार आमी वयर वचोन थंय शकता आमी हांगा काळोखान बसता पूण आतां कितें सांगया पळय आतां पळोवंक गेल्यार पळय हे सारकें भयानक कशें दिसता आमीच हांगासर काळोखान आहात आमी कितें करूं ह्या खातीर काय काळोखान दिसना कोणाक ते कितें सांग आमचे हे बाजार जाला की ते लोक विचारता हे कितें तुमचें जाल्लां कितें चल्लां काय पेंट ना कितें ना काय ना की आमी हांगासर कोलवाळे पळय चोर पळय जेलीन बसल्या आनी पार्टी करता ते सुशेगाद बसल्या खंय आनी गोरवां बसल्या पळय ते भशेन आमी हांगा फुलाच्या मार्केटान बसल्या आमकां कोणीच विचारना बाबा आमकां तुमी कशी आसा काळोख कित्याक बाबा कोणी न्यूजार पासून घालना खंयसर उदीक भरलें खंयसर एक्सिडेंट जालो खंय बुडलो कितें जालो सगळे न्यूजार येता हे आयज पासून 4 दीस जाले आमचे कोणी डिस्कस करूंक ना आतां कोणी बाबड्यान कितें आमची काळजी घेतली ती देवाक खबर आमी कळे दीस काडू हांगा 4 दीस जाले आमी सोपा फारीक करना काय कितें इतले पयशे पळय न्हू घेतात न्हू म्युन्सिपाल्टीक आख्खे बाजाराचे सोपो ते पयशे वयता खंय तेंचे जर अशें जाता जाल्यार आमच्या गरिबांचे हाती वयल्या पोटाचे आमी पोट कशें भरतले आनी आमच्या घराची आमी कशी बिलां फारीक करता तें आमकां खबर आसा इतलें उत्पन्न आसतना पयशे म्युन्सिपाल्टीचे पळना काय कितें आतां लायट कट केला ही इलेक्ट्रिसिटी लायट कट केला बिल भरूंक ना म्हणून बील फारीक करूंक ना म्हणून आनी कितें बिल कितलें आहा येयला तें आयडिया आहा कितें बील कितलें आहा म्हण सांगतालो 12,000 कितें उरल्या म्हण सांगतालो 12,000 तेच्या वयर आसलेले दिसता ते हे आतां मार्केटाक लायट जी आहा ते तो मिटर हांगा आहा हय मिटर आहा हांगा मिटर आहा ते आतां तेंच्यांनी सांगला तुमकां लायट कट केला हय आनी ही आतां जी थोडी शॉपांचे पेट्टा त्यो लायटी त्यो सेपरेट ते हांकां मिटर दुसऱ्यान दिले आसतले हेज्यो शॉपांचे आहा त्यो तेंकां सेपरेट आहा दिल्या हय आतां ही जी बाजाराची लायट आहा ती बंद आहा बोन आहा आनी कितें अपडेट कितें दिल्या तुमकां बी आमकां तेंच्यांनी कांय दिवंक ना तेन्ना बील फारीक करतले न्हू तेन्ना चालू जातले म्हणटात ते हय बील फारीक करतले तेन्ना आमी पेटतली लायट आतां सद्या 2-3 दीस आतां 4 दीस जाले लायट ना बाजाराक
कोणूच घेऊन पळयना मुन्सिपाल्टी फारीक करपाचे पयशे आमी हय सोंप्या येता व्हरोंक न्हू हय मुन्सिपाल्टी पावणे हाडल्या न्हू तो येता व्हरपाक पूण आमी कितें करपाचें सांग पळय आमचो कोणीच विचारूंक ना एकल्यान बाबा मार्केटाक लायट कित्याक ना म्हणून पूण आमच्यान शॉपकारांक आमच्यान म्हणपाक जायना कित्याक जाणां तेंच्यान ओन घेतलेले आहा ते असले जाल्यार ते आमच्या बरोबर आसतले आसलेले पण तेंकां आमच्या मदीं पडपाची तेंकां काय गरज ना कित्याक तेंचे मिटर आहा न्हू तेंची लायट आहा पण बाजाराची लायट ना main बाजारांची तेंची लायट light ना आहा. आमकां हे भशेन पळय कोलवाळे जेलीन दवरल्या थंय आमकां म्हापशा बाजारान जेलीन दवरल्या आता तुमकां लायट सांजची लागता दिसाय लागना आमकां दिसभर जाय न्हू लायट हांगा कित्याक काळोख लागून? पडटा न्हू हांगा काळोख काळोख पडटा हय हांगा एक फॅन आहे पयशे म्हणून आमी फॅन घातल्या तुझे ते एक फॅन वर घातले ते आमी घातले आमच्या पयशाचे कितें केलां मुन्सिपाल्टी दाखोवचे पयसत हे फॅन तुम्ही घातले आमी घातले आमच्या पयशाचे घातल्या हे आमच्या म्हापशेचे बाजार आहा पळय न्हू तो खंयचोच बाजार ना तेंच्यानी हे म्हापशेच्या मुन्सिपाल्टीन दाखोवचे हो बाजार हांगा असो आहा न्हू तो खंय पळय हो म्हापशेच्या बाजारार खंय बाजार आहा ते मुन्सिपाल्टीन दाखोवचो आमकां जनावरां सारको आहा आनी जनावरां सारके आमी बसता हांगासर गोरवां मुतता मनीस मुतता कुत्रे मुतता अशे पद्धतीन घाणीन आमी बसपाचे हांगासर आं आता बाजाराचे मेंटेनन्स ना कित्याक लास्ट टायम हांवें व्हिडियो केल्लो हांगासर ते तेंच्यान खणलेले न्हू पायप वायरी घालपाक तेजे इलेक्ट्रिसिटीच्यो ते तशेंच आसलेले मागीर व्हिडियो करून दाखोवन तेंच्यांनी तुमी उलयलेले म्हाका वळख आहा मागीर तेंच्यांनी सिमेंट घातला म्हणजे बाकीचे मेंटेनन्स क्लिनींग बी अशें कांय नासता अच्छा वयर आतां पळयत आमी सगळो घराव जाल्लो आहा ते सगळे घाण साफ सफाई काय करूं नासता ना काय साप ना आमी आतां केन्ना पासून आतां कितलीच तरी वर्सां जाली हा हे साप आमी करपाचे म्हणजे मुन्सिपाल्टीन आपलें काम सोडपाचें आनी आपल्या घरा रावपाचें कळ्ळें न्हू आमच्या म्हापशेच्या मार्केटाचे खंयचेच ना हे बस स्टॉप पासून आहा पळय न्हू आमचे थंय खंयचोच ना osnaड्या पासून बस स्टॉप आहा पळय न्हू शोरूम कसो आहा पूण हेंकां सारकीच भीक लागलीत काय कितें म्हणटा हांव आयज कितले जाले 4 दीस जाले 3 दीस जाले 4 दीस जाले आयतो दीस हय लायट ना हा ही मेणवाची ल्हान आमी बसता आनी गिरायक एक घेयना पळय कशी वाट लागली वेपाराची कशी दयना जाल्या ती पळय हेंची हे कोण व्हरतलो कितले लुकसाण जाले इतल्या दिसांक कितले लुकसाण जालें कोण दिवंक शकता आमकां हेज्या पयलीं अशें जाल्लें केन्ना लायट अशें जावंक ना केन्ना कट जावंक ना लायट ना केन्ना हे पयले फर्स्ट टायम तेंच्यांनी लायट उडयल्या हांव एक आयकता कितें जाणा दुसरी गोश्ट म्हटल्यार हांवें कोणा कडेन इन्क्वायरी केली बाबा आमची कित्याक हांगासर लायट आजून कित्याक चालू जावंक ना जे कितें म्हणूंक लागले जाणा कोण तरी तर म्हागले आमी पयशे म्हागले बँकीन भरपाक गेल्ले कोण लायटीचे हेका बिलाचे पयशे ते म्हागले पयशे घेवन ते शेणले का पयशे ते घेवन कोण पळलो ते आमकां खबर ना थंय लायटीकार येयले आमी म्हणलें पयशे भरल्या मरे पयशे भरले आमकां पयशे गावोंक ना तुमी दाखया म्हणटा तो स्लीप पयशे भरल्या पळय ते दुकुमेंत दाखया म्हणटा आमी कितें कितें सांगतले तो खंय पयशे घेवन कोण पळलो ते कोण जाणा कितले आं आमकां काय खबर ना न्हू लायट ना तेजे तुमकां कितें त्रास जाता तुमकां हांगा कांयच दिसना लोक येता आनी काळोख म्हणटा आनी वयता लोक आनी काय 6:30 जाली 6:30 काळोख जाला हांगासर हय काळोख आमी ताका मेहनती भेटोवचे पडले आमी काळोख म्हणून हांगासर कोण पळयना आमकां तुमकां विशय जाला गिरायकाचो आमचो आतां आयज काय एकादस आमचो येपार पळय तसो आहा भरलेलो पळय तसो आहा कोण व्हरना किरण म्हणा तुमकांय त्रास जाता काय लायट ना म्हणून हांगासर कितले कितले जाले 4 दीस जाले आयज आयज 4 दीस जाले हरशी हांव येताले बिल कट करून येयले न्हू हांव रोखडें वचून त्या फोणूच्या चेड्याक सांगताली आनी ताका हांकां लायटीकारांक बंद दवरताली ताका सांगलें की तो वयर फोन मारतालो आनी मागीर तो करतालो हे फावट तेंच्यांनी कांयच कॅर घेवंक ना आतां 4 दीस हे बिल मुन्सिपाल्टीन भरचें पडटा काय तुमी भरचें पडटा आमकां खबर ना आमी भरिना आमी फक्त सोंपो मुन्सिपाल्टी तेंच्या नांवार मिटर हो मिटर तो हांगा आहा तो हय आनी ते ते बॉक्स आतां घातला हय ते आतां थंय बंद उडयल्या अंडरग्राउंड केला काल थंय बंद उडयल्या मिटर हांगा आहा मिटर आहा म्हणजे मुन्सिपाल्टीची लायट ही हय म्हणजे मार्केटाक दिल्या ती हय कितें म्हणलें तूं हेजेर आतां मेहनत पेटोवन तुमकां आतां धंदो करचो पडटा आमी काळोखान आमी काम करता गिरायक येता आनी काळोख काळोख म्हणून वयता आमी कितें करपाचें हांगा काळोखान कोण फुड्यान रावत ना मुन्सिपाल्टी येता लायट हे करतात आनी आमी लायटी येयले म्हणटकूच ते हे येता लायनमॅन येता बंद करपाक आमी तांकां थारून थारून दवरता राव रे बाबा सांगता कितके फावटी बंद करून येयले ते काल ते आयकूंक ना आमकां ऑर्डर येयली आमी बंद करता माले आनी आतां काळोखान आमी 3-4 दीस जाले पळय हय गोरमेंट रावून वचो दनपार जाले म्हणून तरी पावस पडलो आयज मातशें सुशेग कहो जालो गोरमेंट हांगा कसले उलाप पेट्टा 12 ती थंय कोदेरीर बसना ती हितून येयना ती बाजारान येयना थंय भायर सगळो लोक भायलो येतात फुलां लायनी लायतात आनी वयतात आमकां हांगा गिरायक जायना आमी कितें करूंक आतां आमी चिंतला कितें सगळे जाणां एकठांय रावन
सगळ्यांक थंय पळय भायर बसता ताका आमी काडपाचे आहा. तुमी आमच्या बरोबर आहात न्हू, तुमी येयात आमच्या बरोबर. आमी तांकां पळय येता ती वाळपयची दोड्या मार्गा वयली सगळी येवन बाजारान भायर मार्केट भायर जाला. केन्ना बसता ती भायर सकाळची? सकाळची सगळी ती बसता गिरायकाच्या टायमार. आनी आमकां हांगा गिरायक जायना. आमी 2 किलो येपार घेवन आमी चोयसर आमचे कडेन सोपान आमी कितें करपाचें? आदली म्युन्सिपालिटी आसली आनी बाजारूय बरो आसलो. आतां सगळो बाजारूच सगळो पाड केला हेंच्यांनी. सगळी ती वयली दोड्या मार्गार सगळी येवन बसतात हांगा. आतां आमी हांकां सगळी जाण आमी एकवट करता आनी भाजेकारांक केला पळय तशें आमी तांकां करता. म्युन्सिपालिटीकूय आमी वचून सांगता. म्युन्सिपालिटी आमच्या आयकाना. आमी कितले फावटी म्युन्सिपालिटीन गेली, ती आमचे केअर करिना. सगळ्यांनीच बसपाचें, सगळ्याचोच बाजार म्हणून सांगता ती. आमी तांकां सांगलें बाजार फुलांचो, तो फुलांचोच बाजार जावंक जावो. तो भायर कित्याक बाजार? भाजयेकारांचो कसो आहा, नुस्तेकारांचो कसो आहा, तसो आमचो बाजार फुलांचो हो हरशी. तो बाजार आतां सगळो फुलांचो बाजार भायर जाला आनी हें जाला हें इफ्यान. हांगा कोणूच येयना, सगळें गिरायक भायर जाता. ती जोडून वयता आनी आमी हांगा रोडान घरा वयता. आमी कितें करपाचें? तेन्ना म्युन्सिपालिटीन आमचे आनी तुमी आमचे मातशें केअर घेयात. थँक्यू. शिकयता मातशें सांगता. आता आयक इतर रे, आता सिनियर दिसता तूं हांगासर दिसता ह्या बाजारान. तूं सगळ्यांक जाणटी आहा. कितें म्हणटा लायट ना ती तुमकां कितें इफेक्ट जाता? त्रास जाला तुका कितें लायटीचो? लायट ना. हय. आनी तुमकां त्रास जाता लायटीचो? आतां तुमी मेणवती पेटयला हांगासर काळोख जाता म्हणून. मेनवात ना आमी कितें करतले, ती काळोख जाता ती पेटयता. आनी कितें सांगूंक सोदताय तूं? आनीक सांगा ना आमकां हें मातशें पत्रे घालूंक सांगता. सगळं पाणी वता म्हाज्या माथ्यार. हांगासर हो वळसून हो हे म्हणल्यार हयसून वता. पोसांक गावना म्हाका. हांवें पाणयान बसता. हांगासर पोसांक गावना. म्हणजे साफ सफाई काय करिनात कितें ते? तेजेर हांगा हें आतां इतलें आतां हें जालें सांगले आसतना तो म्हणटा तेका सांगताय, हो म्हणटा हेका सांगताय. तशें करतात. त्या माणकाराक सांगले तो म्हणटा हा ते येतले तेन्ना घालतले. आमचेच पत्रे उफालतात म्हणटा. पण तुमचा घड केल्या तुम्ही न्हू. आमी हय बसता पाणयान. सगळ्यांक वत्ता पाणी माझ्या माथ्या वयल्यान. मग आयदनां दवरताय, 2-4 आयदनां दवरताय. उदीक वता. उदीक वता. हांव दिलीप नाटेकार, एक म्हापशेचो वेपारी आनी म्हापशेचो नागरीक. म्हाका हांगासर ह्या 2-4 दिसांक अशें दिसून येयलें की तांकां बाबड्यांक आमची गोंयकारांक स्पेशली काळखान बसचें पडटा. पयलीं तांकां गिरायक ना हांगा फुलांक. भायर फुलां वेपार जाला आनी तेन्ना हेंकां आतां जर अशें काळखान जर रावात जाल्यार कशें गिरायक जातलें? जावचें ना. दुसरे कडेन हांगा गळटा म्हणसर थंय गळटा म्हणटा हांगा गळटा. ते खंय तरी कोण आतां मार्केट अध्यक्ष म्हणून करतात, आमचे माणकाराचे आसता, तेंचे आसता, म्युन्सिपालिटीचो एक अध्यक्ष म्हणून आसता. तेणेनूय हांगा लक्ष घालून हे कामां सगळीं करून घेवंक जाय. त्या दिसा शकुंतले कडले फाटले काड म्हणना फुडें तेणें एका दिसान काडले. बरें काम केलें काडलें. ते वणके पुरोंक जाय ते तांकां दिसोंक ना. ते पयलीं करूंक जाय मागीर तांकां काडूंक जाय. काडपाचें मोडपाचें आमी काम बेस्ट करता आमच्या म्हापश्यान. तें काम आमच्या कडेन बरें जाता कित्याक आमकां तितून फायदो ना न्हू म्हणून तांकां काडले. आनी हे वणके पुरूंक जाय पळय ते पुरले ना. कित्याक मार्केटाक शोभा येतली, मार्केट बरें उरतलें हेच्या कडेन आमचें दुर्लक्ष आसा. ते प्रत्येकान आपआपली ड्युटी कितें आसा पळय ती करूंकूच जाय. हेंच्या कडेन कांय जायना तशें करपाक. आनी फक्त कोणाचेर अन्याय कसो करप, आपणाक कितें फायदो आहा तेजो इतलेंच पळोवप आनी काम सोंपोवप. आतां पळय त्या पोदेरांक थंयसर काळोख, ह्या फुलाच्या मार्केटान काळोख, मागीर ते हें गोडकारांक काळोख, ते खाऱ्याकारांक काळोख. तांकां कसोच कितें उजवड जाय न्हू. आनी प्रत्येक कडेन हांगा गळटा थंय गळटा. हांगा एक झाडू मारलेलो ना 2-4-5 वर्सांक. पेंट सोडून दी, 5 वर्सांक एक सारण तरी मारा. ती ना मारिना तुमी. आनी हांव अध्यक्ष, हांव उपाध्यक्ष आनी हे आनी तें त्यो गेटी घातल्या भायर, तेच्या भायर लोकांनी येपार लायलो तेंचो काडूंक ना. आनी ते हांगासरले मार्केटान कोण बसता तेंचो येपार काडलो. आनी ती बीन कोण हांगा इल्ले पोटल्यो घेवन बसतात तेंचे काडले. बरें तांकां दुसरो जागो अवेलेबल करून दिवंक ना जावो तसो. तांकां ते घाणीन घालता व्हरान. म्हाका एक सांग दिलो ह्या मार्केट आतां फुलाचें मार्केट म्हणटा न्हू, हें पयलींचें आमचें फेमस मार्केट म्हाका कोण आसा की हांगा नुस्तें मेळटालें उरतालें म्हणून. बरोबर. आनी आतां हांगासर फुलां आनी कितें विकता हांगासर? हांगा चडशीं फुलां, गोड, माडाचे गोड, नाल्ल विकताले पयले. फुलां तूं म्हणटा पळय तशें नुस्तें विकताले, खारें विकताले. खारें सुद्दां आतां इल्लें हांगा कमी जाला भितून विकपाचें. ते तरी ते आसा अजून खाऱ्याकार. हें आसा गोडकारां सगळीं आसात. पयलीं नाल्लाचें बीन मार्केट बीन हें सगळें मार्केट हेंच आसलें. हांगासर सगळे आंबे हे ते सगळे मेळटाले. आतां पोदेर आसता पळय थंय आंबे बीन मेळटाले.
म्हाज्या भुरग्यापणाचें नांव मारणार येतालो तेन्ना. आनी आतां ही जी बाल्ल्या ती सगळीं गोंयकारात आसात आनी जाणटी, तांकां कांय आदार ना हांगासर की बाबा सरकारा कडल्यान कितें मेळटा तांकां. बाबा तुमी वेपार करता, आदी इतलीं वर्सां 50-60 वर्सां जालीं, पयलीं तुमची आवय आसली, माय आसली आनी कोण आसली, म्हणून तुमी आतां अजूनय तुमी ती परंपरा टिकोवन दवरल्या. ताका लागून तांकां कांय आदार कांय ना. तांकां ते बांदून दवरतले जावं कितें करतले जाल्यारूय सारकी सोय ना. ती कितें बांदता ती बांदता, उंदीर खाता ते खाता आनी चल्ला तेंचे बावड्यांचे. उलया पयलीं मार्केट काढत तुम्ही कितें विकता गे? तुम्ही फुलां तुका त्रास जाता लायटीचो? लायट ना ती? लायटीचो त्रास जाता तुका? बेगीन वयता काळोख जाल्यार हरशीं कितल्यांक वयताला तुमी? हांव 7 वयता. 7 आतां काळोख जाला हांगासर वयता बेगीन ती. हे आतां जी बंद आहा न्हू ती आतां कित्याक बंद करून गेल्या ती बेगीन? लायटीक लागून बेगीन गेल्या बंद करून. पळय हांगा आतां सगळ्यांनी बंद करून गेल्यात ती आतां चडशे सगळे बंद जाला. पळय हे आमचे आनी एक दुसरे फेमस पाव हांगासर मेळटात. कितलीं वर्सां जालीं हे जशें फुलाचें मार्केट तशें हे फेमस हांगा म्हापशाचे पाव घेवन बसता हांगासर पोदेर तेंचे फेमस. कितें म्हणटा हेचेर तूं? हांव म्हणटा कितें जाणां, हांव बागान सोडा हे पाव व्हरपाक येता. हे बागान सोडी हांगा पावता म्हणून म्हाजे भेणाचे आनी भुजांचे सारखे 12 बेरेस्तात 13 सुकरां जाता. वचत थी वणके वचत थी खड्डे आनी हांवूय आतां खड्डो जाला. सारकें हे आतां कितें म्हाका खास सोडून कितें करपाचें पळय तें याचे पासत ते खड्डे तरी बंद करात. ते खड्डे बंद केल्यार तरी आमचे मातशें भेण मांड वाजोव दिले आनी आमी एक 4 वर्सां आमी एक 4 वर्सां सुबेज काडटल्यो. आतां कोणाक सांगचें तें कांय समजना. मिडिया येवन मिडियाचे बागानूय उलयलो, म्हापशांय उलयलो, कोणाक कांयच समजना म्हाका. आमचो फ्युचर जोड आहा. सारकें फ्युचर आमचो जोड आमचो एक हात आहा आमच्या भुरग्यां आमचो फ्युचर जोड आहा. तेन्ना मातसो तुमी आमच्या गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांक कितें तरी उपाय करात आनी आमकां साबार करात. नांव कितें तुजें? म्हाजें नांव येवजन बागा कायाकिंग वडेकार. तूं आतां स्पेशल हांगा येता म्हापसा स्पेशल पाव व्हरंक येता. डेली येता ही स्पेशल पाव व्हरंक येता कित्याक ते पदेराच्या पावांनी चीक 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 जालां भितर. तें मातशें बरें करात सूर बार घालून नाल्यार आमच्या पोटान आमचे झोळ्यो पिड्यात. बगर बगर ते खान हे खान तें खान आमचे सगळे आगरी सुटले आमकां. ती मातशी बरी करात. थँक्यू. आतां हे फुलाचें मार्केट जालें न्हू, लायट ना हांगासर, कट केल्या लायट. ते आतां हे आमचे पाव मेळटा हांगासर सगळे पोदेर बसतात पाव घेवन. हेका खूब वर्सां जालीं. हे तशेंच त्या बरोबरूच हांगा म्हापशा हे सारकें फेमस. म्हापशा भायरसून सुद्दां पाव व्हरपाक हांगासर येता. आतांच आमकां मेळ्ळो आमचो फ्रेंड कलंगूटचो वडेकार म्हणून स्पेशल तोय पाव व्हरपाक येता हांगासर. तोय आतां उलयला व्हिडिओचेर. तो रस्त्यांचे ताका त्रास जाता. आतां हेंकाय तशी लायट हांगासर ना. तुमी कितले असर आसता हांगासर? 8 दिसर 8 दिसर. आतां तुमकां लायट ना म्हणून त्रास जाता तुमकां? लायट ना म्हणून त्रास जाता. काळोखान सगळें काय दिसाय ना काय ना. तुमच्या गिरायकाचेर इफेक्ट पडटा? गिरोगाचेर हे पडटा. कोण दिसाना लोक काय नासता काय काळोख आहा म्हणून वयतात परता. ताका आतां पळय आतां ताका मोबायलाची लायट घालून आतां ताका पळय आतां ताका आतां मोबायल लायट घालची पडली. ही परिस्थिती जाल्या म्हापशान आमच्या बाजारान. पळय आतां हे एक्चुअली फेमस स्पॉट हे फुलाचें मार्केट. ही आमची मार्केटां आदली मार्केटां उरल्यात. तशें फीश मार्केट आहा तें नेवें जाला. पूण हे पयलींचें हांगा जाय तसले पाव मेळटात. पळय पोळयो बी सारके स्पेशल पोळयो. ह्यो गोड पोळी न्हू हे सारकें फेमस आमचें म्हापसा. तांकांय लायट ना हांगासर. कितें करा आनी लायट चालू करा, बिलां भरा ती. आयज ही बंद आहा हेवटेन आसा ती. हांगाय घातले सेंट पिटर फ्रांसीस बेकर्स हे हांगासर. हांगा हेंचे कडेन आयटम बरे मेळटा. तशेंच भितर आहा आमचो फेमस सिमोनिया बेकरी. तशें हांगासर एक आहा
पास्कोल बेकरी हे सगळे फेमस बेकरी आमच्या म्हापशाच्यो. केकी व्हरपाक आमी हांगासर येतात, हांगा येतात, थंय येतात, हांगासर व्हरतात आमी केन्नाय. तशें आतां ही जी शेड आहा पाव विकपाक बांदलेली आहा तशीच आमच्या आनी एक आहा मडकेकारांक थंय एक शेड बांदले मडकेचे बाजार म्हणटा थंय एक फेमस आहा तशेंच तेजी तशीच थंयसर पळयत आमी अशी वाट लागलेली आहा की मेंटेनन्स ना. हेजें तशेंच जाला. हेजें आतां कोण कोण आमकां सांगता उदीक येता वयरसून कितें वावदळ मारता ते जालेत. हे थोडे फुटलेले आहा वयले. जमीन सारकी ना. आतां ह्यो परिस्थिती जाले टायम टू टायम मेंटेनन्स करूंक जाय. कितें म्हणजे मेंटेनन्स जायना. नेवे मार्केट बांदले, वेजिटेबल मार्केट नेवे बांदले, फीश मार्केट बांदले, मेंटेनन्स ना. तेजी आयज परिस्थिती कितें जाला पळयात. हे फुलाचे मार्केट पयलींचे कितलेच वर्सां पयलींचे. हांगासले गोंयचे पाव, पोळयो, कांकणां, मागीर ते कात्र्याचे पाव हे फेमस आहा. कुण्याच्यो पोळयो बीन म्हणटकूच खंयच्या हॉटेलान वतात जर आमी गोंयकाराचे हॉटेल म्हणून जर वतात कुल्ल्यो आनी कितें मेळटा थंयसर थंय पावाचें एक अशें आसता की डेकोरेट केल्ल्यो हे आसता पाव आसता तेंच्या कडेन कुल्लेच्या प्रकाराचे केल्ले आसता आनी कसले कसले. तशेंच हांगासर कितें तरी बरें बांदून एक थोडेशे पयशे मोडून जावं बरें डिजायन करून हांगासर हें म्हापशा गोंयान एकूच अशें आसा ही शेड ती थंय बरी डेकोरेट करची आनी म्हापशाचे हे जे पळय पाव आहा पळय तेजें नांव उरचें. हें आसा तें आनीक बरें उरचें. देव बरें करूं. कित्याक बंद केला गो? बंद केलें कितें करूं काळोखान बसून हांगासर आतां पळयलें तूं मॅन्युअलान बसले एक वर पयलीं. आनी जळारी खाता मरे हांगासर. फॅनूय ना. फॅनूय ना तितून आनीक दनपार कितें जाता जिवाक तेच कळना फॅनान नासतना. आनी हांगासर जळारी खाता बंद केलें आतां घरा वयता. आतां कितें सांगूंक सोदता आतां मुन्सिपाल्टी हेजेर? मुन्सिपाल्टीक आतां तें कळोन न्हू तांकां हें कितें जालां तें लायटीचें कित्याक बंद केलें तांकां खबर ना. खबर दुसरें म्हणजे भायर सोंप्याकार सगळे फुलकारांचे सोपो घेतात आनी भितर फुलकारां कोणूच येयना. सगळीं भायर बाजार केला हेंच्यांनी आनी हांकां सोंपे कसले जाय भितरले. ते भायले आहा 50 लोक तेंचेच व्हरोंक जाय हेंच्यांनी सोंपे. भितर कोण येयना सगळो लोक भायर. जशें आतां भाजी घेवन खंय भायर तेंचो बाजार भायलो व्हडलो जाला. भाजी मार्केट जे घातलेले आहा थंय भितर कोण येयनात. लोक सगळे भायरूच घेतात. तसल्योच खबरो ह्यो तशें आमी पळयता रस्त्याचेर सगळ्याक फ्रूट घेवन बसतात. तशेंच फुलकारां बसतात. तशें बसता. हय तेंकां सगळ्यांक जर काडीत जाल्यार सगळो लोक जाग्यार येता न्हू. हे पोट भरूंक दिवपाचें ना राज्य. हे घांटियांचेंच राज्य. आतां तुवें बंद केलें हेका लागून बेगीन नाल्यार हरशीं कित्याक बंद करता? हरशीं हांव णवांक करता बंद. णवांक वयता लायट आसता तेन्ना. थँक्यू. आनी तूं नांव कितें? म्हजें नांव अलका. आनी हेका कितें म्हणटा लायट ना म्हणून? लायट ना 4 दीस जाले आमकां गरम जाता हांगासर खूब आनी हे रात जातकून ज्वारी खाता हे कांयच हे करूंक गावना. आनी काळोख जाता. काळोख जाता. आतां तूं कितें बंद करतलें काय रावतलें? आतां वरां जालीं 7. आतां वचपाचें घरा. हरशीं कितल्यांक बंद करतलें? मड्डार रावतात. लागीं आहा मड्डार. हय ते दिसा आमी ते 2 साली उडयला म्हणून शेखरान तो शेखर कोण तो तेणे फायन घातले 200 रुपया आनी आतां लायट ना ती तांकां कळना. मागीर तुमकां हांगा कचरो उडोवपाक मुन्सिपाल्टी काय दवरूंक ना? हांगा न्हू घरा कडेन मड्डार रावता न्हू थंय सुदिराला थंय आमी हे उडयताली कोयर आनी रास पडलेली आसली कोयराची थंयसर थंय 2 साली उडयल्ल्यो. ते आमकां म्हणल्यार 200 रुपया दी जाल्यार हितून उडयतली पुलिशेन. हय. आनी तुमकां कचरो घरा आतां व्हरोंक येना मुन्सिपाल्टी? घरा कडेन येता आमी दिसभर हांगा आसता न्हू. थंय केन्ना उडोवचो म्हटल्यार आहा न्हू तो उडयता न्हू लोक उडयता हे राशी म्हणून उडयले हाडून. तो म्हणूंक लागलो तुमकां भितर उडयतलो व्हरोन म्हणून हांवें 200 रुपया काडले आनी दिले. आनी आतां लायट ना गरमेन मारता आमी जाल्यार ते पळयना येवन हांगासर. आतां 7:30 जावन 10 मिनटां जालीं. आतां पळय काळो कितलो जाला तो. आतां लायट नासतना कोण येत जाल्यार हांगा खंय होणको आहा कितें आहा खड्डो आहा कांय कळना. चलोंकूय मेळना इतलो काळोख जाता. आनी ही आजुणूय हांगासर आहात. हांव व्हिडिओ करून गेलो आजून आहात काळोखान बसल्यात ती. थोडी गेली चडशी गेली. कोण म्हणटा आपूण 9 वयताले म्हणटा लायट आसतना कोण 8 वयताले ते बेगीनूच गेले. आतां ह्यो लायटी पेट्टात त्यो शॉपांचेर उजवाड आहा मातसो आनी ही आतां शॉपां बंद जातली मागीर सगळोच काळोख जाला. सर आमी आतां बेगीनूच कोवचे पडटा. पळय कितें जाला पळय
कांयच दिसना पळय. कांयच दिसना. तशें आतां हांवें पाव रातचो चोल आनी चोपो हय. मारलो जाल्यार आमकां कितें कोण आमच्या जिवाक तशें आतां हांव पाव घेता थंय पळयतालो थंयसरूच काळोख जालोला तेंच्यो लायटी ना. आमच्या जिवाक आमकां मेणवाती हातीन घेवन भोंवच्यो पडटा हय पळय. हय ह्यो आतां मेनवाती सोंपोंक पावली ती आतां पळय. मेणवाती घेवन भोंवच्यो पडटा पळय ह्यो मेणवाती घेवन आमी ह्या म्हापशेच्या बाजारान शहरान आतांच्या गोंयान काळान आतां मेनवाती लावच्यो पडल्या त्यो मेणवाती लावच्यो बी पडटा. एक दीस दोन दीस न्हू. मेणवाती लावच्यो पडल्यो ह्यो. हय कितें आमच्या जाला आयुश्यान केन्ना मेणवाती लागून आमी ल्हानपणा पासून येता आमी आगोरपणा पासून आमच्या आवय बापायचे बिझनेस आतां तुमकां हेचे दिवे हाडचे पडले पेट्रोलाचे. पेट्रोल मात हाडल्या दवरल्या ते दिवे हाडचे फाल्यां पडले हाडचे म्हण केले आतां. ना फाल्यां हाडचेच पडले लायट पेटना तुमकां. फाल्यां हाडटा हांव पेट्रोल मात गॅसीचे दिये ते दवरले. आतां कितें करपाचें केन्ना पेट्रोल आमच्या आयुश्यान आमी 15 वर्साचे आसतना पासून आनी वारें घेवपाक ते आयणे हाडचे पडले पयलीं आमी वापरताले ते आयणे ते. गाम गळटा हांगासर रेटे घेवपाचो गत जाला. ही आतां परिस्थिती जाला पळय म्हारगाची कोण आतां. आता हे आमचो येपार आमच्या येतल्यान कोणी काळजी घेवंक नासली. हे विलेजीन नासलेले हरशीं जाला ते. आमकां 4 दीस जाले बाबा मार्केटाक लायट कित्याक पेटोवंक नाका. कितें जालें तुका हें काडून वर तें